वेळावदे रावण वाठारांत लायटीचे केबल्स घालपा खातीर खणिल्ल्या चरान मंगळारा राती दोन म्हशी पडल्यो. चर रुनीन अशीर आशिल्ल्यान तांकां भायर येवपाक मेळोंक नाशिल्ल्यान रातभर त्यो भितरूच उरल्यो. बुधवारा सकाळी थळाव्यांनी मशीन चरान पडिल्ल्यो पळयल्या उपरांत जेसीबी तशेंच थळाव्यांच्या मजतीन मशीन सुखरूप भायर काडल्यो. वीज अधिकाऱ्यांच्या निश्काळजीपणाक ही घडणूक जाल्ल्याचें उक्ताडार आयला. नमस्कार. पिळावदे रावण सत्तरी हांगासर भुमिगत जी वीज वाहिनी घालता त्या चरीन काल दोन म्हशी पडून तांकां दुखापत झालेली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की सत्तरीन सध्या भुमिगत वीज वाहिनी घालपाचें काम जोरान सुरू आसा आनी काल ह्या चरे खातीर रावण सत्तरी पिळावदे रावण सत्तरी हांगासर दोन म्हशी त्या कडल्यान पडली. ही चर इतली बारीक आसली की तांकां वयर सरपाक चान्सच नासलेलो. तशेंच तांकां सायडीक बी वचपाक मेळनासलें, फुडें बी वचपाक मेळनासलें. ह्या वेळार जो म्हशीचो मालक आसा रघू मायणकर ह्यांच्या लक्षान आयल्या नंतर तेंच्यांनी म्हशीक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, पूण ती चर इतली बारीक आसली की तांकां तें जावना. जायचे मागीर आज सकाळी बुधवारा सकाळी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां कळयल्या नंतर जेसीबीच्या सहाय्यान तांकां चर मातशी व्हडली करून तांकां सुखरूप भायर काडली. ह्या वेळार जे थळावे लोक आसात तांच्यांनी मदत कार्य केले. सत्तरीन सध्या भुमिगत वीज वाहिनी घालपाचें काम जोरान सुरू आसा आनी ह्या भुमिगत वीज वाहिनी घालतना खंयचीच खबरदारी घेयना. खरें म्हणटा तर ही चर केन्ना खोदता तेन्ना बोर्ड लावपाचो आसता, फलक लावपाचो आसता, तशेंच 100 मिटर जागो सोडपाचो आसता, पुणून एका 2 मिटराचो वयर जागो सोडलेलो आसा आनी खुबशे चरी अश्यो मारल्या आनी तशेंच सोडल्या. आनी ताका लागून हे रातच्या वेळार सुद्दां लोकांक कळना की हांगासर चर खणल्या. खरें म्हणटा तर जेन्ना चर खणटा आनी काम सुरू आसता तेन्ना जशें जशें काम जाता तशें ते खड्डे बुजोवपाची गरज आसता, पुणून अशें दिसता की अधिकाऱ्याच्या दुर्लक्षा प्रमाणे जे चर खणटा आनी काम जालें सुद्दां जाल्यार चर अशीच उक्ती आसता आनी ताका लागून हे अपघात जाता. अशे अपघात जावपाक जायना आनी हे बेगींतल्या बेगीन काम पूर्ण करपाचें अशें थळाव्याच्यो मागणी आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टी व्ही खातीर सपना सामंत.